म्हजें नांव विक्टर मोरस म्हणून हांव ओमान जोरसो हांवें कुब्यांत स्टार केलां तें स्टार लागीं लागीं म्हाका 2 म्हयने लागल्यात कित्याक म्हळ्यार आमींत घरचे खुबे बरें करून रांदल्ले धुवन बरें करून रेडी करून सुकोवन आमी तें आणटिल्यात आनी भितर आमी पुरा एक तें आर्ट सोडयलां आनी असो रोड वाटेर असो रोड तो ल्हान कुब्याच्यान केला आनी रेंवेंत हें करून ताका बरें करून वॉर्निश मारून आमी हांगासर ह्या पुनशेताक आमी पावयलां. तुमकां सोमेस्तांक हांव बागी नेतालाचें फेस्त बरें मागतां आनी तशेंच बरें नवें वर्स तुमकां मागतां. तुमकां हो हांगासर आमकां जेजू बाळोक तुमकां बरें आशिर्वाद दिवन दी, तुमकां सुखांत संतोशांत तुमकां राखून व्हरून दी म्हूण म्हजी एक आशा. देव बरें करूं.